शेणयो ही आनी गांवची होळी. ज्या पद्दतीन गोंयच्या दुसऱ्या भागांत रंगाची होळी खेळटात तशीच आमी उज्याची होळी खेळटा. ही पद्दत जी आसा ती खूब वर्सां पयलींसून येता, पयलींसून चालू आसा. जी आमच्या आज्या पणज्यांनी सुरवात केल्ली तशीच आमी बी आयज तेच पद्दतीन ती चालू दवरली आसा. उजो पेटोवचे पयलीं आमची जी होळी जी आसा ती सगळ्यांक नाचून हाडून तेजी सगळे भुरगीं चडटा आनी मागीर देवळा कडेन दवरता आनी ती होळी मागीर जे मानस आसता ते एक एक करून पयलीं घेवन वयता. सगळे मानस आसा ते वयता आनी उजो पेटोवपाक म्हणून वयता. जशें म्हणल्यार ज्यो शेणयो आसा त्यो मांडार ते आमचे एक कार आसा थंय वचोन ते पयलीं उजो पेटयता आनी थंय ते उजो वचोन सगळे देवांची मारता. पयलीं देवाचें उजो घालता, ते कार्या कडेन वचोन ते आपल्याचें उजो घेता. त्या उज्यांतल्यान थंयच्यान ते नाचता तेन्ना मागीर सगळे लोक थंय नाचता आसतना सगळे जे लोक आसा ते उज्या पोंदांतल्यान धांवतात. अशें म्हणटा की त्या उज्यांतल्यान धांवले म्हणटकीर जी विघ्नां आसा ती वयता म्हणटात. आमच्यो ज्यो होळी आसा त्यो हाडून ते सगळे एक एक कडेन मारतात आनी एक जी होळी आसता जी जल्मी देवळाच्या सायडीन जी आसता थंय व्हरोन तो एक उजो घालता, मोठो उजो करतात. थंय नाल्ल फोडटा जे लोक आसता सगळे आपआपली मागणी मागून भुरगीं जे आसा ते होळयेर चडटा आनी तेंचेर मागीर ते जाणटे जे वयस्थ लोक आसता ते काडून उजो मारता.